हांव तांकां अभिनंदन करता। प्रामुख्यान आजची जी प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ताचो मूळ उद्देश म्हणजे मुख्यमंत्री तथा शिक्षण मंत्री शिक्षण क्षेत्रांत घाल्लो घोळ, एकंदरीत घोळ जो चालू आसा, स्पश्टीकरण ताजेर व्यवस्थित येना हाचेर प्रामुख्यान आज प्रेस कॉन्फरन्स जावपाची आसा। स्कूल सुरू जावचे आसतले, ऑनलायन शिक्षण आसतलें, तडकाफडकी टिचर्सांक आपोवप आणि शिक्षणाच्या बाबतींत असंवेदनशील प्रती हे सरकार वागता हाच्या खातीर आमच्या बरोबर आसात शिक्षण तज्ञ, माजी बोर्ड अध्यक्ष, बोर्ड ऑफ गोवाचे अध्यक्ष श्री पांडुरंग नाडकर्णी सर, सगळ्यांचे परिचितूच आसात। त्याचबरोबर म्हज्या बरोबर आसात म्हजे सदांच वांगडी ॲडव्होकेट हृदयनाथ शिरोडकर। आजची प्रेस पूर्णतः नाडकर्णी सर घेतले। हांव नाडकर्णी सरांक सांगता की तांच्यांनी पुढचे संबोधित करचे प्रेसाक। नमस्कार सगळ्यांक, गुड मॉर्निंग। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कोरोना व्हायरस, लॉकडावन आणि नंतरच्या काळात परीक्षा जावंक शकल्यो ना, नंतर मागीर फुडें परीक्षा SSCच्यो जाल्यो आनी एकाडेमीक इयर भुरग्यांच्या दृश्टीन सुरू जाल्लें ना, पूण वेगळी वेगळी परस्पर विरोधी अशीं काही परिपत्रकां जी आयलीं तातूंतल्यान एक मोठो गोंधळ हो पालक, विद्यार्थी, शिक्षक आणि शिक्षण संस्था हांचे मदीं जाल्लो आसा। एक म्हणल्यार दर वर्सा पद्दती प्रमाणे शाळा 4 जूनाक सुरू जावपाच्यो आशिल्ल्यो, ताजे पयलीं सरकारी ऑफिसां सगळीं सुरू जाल्लीं, त्यामुळे अनेक शिक्षण संस्थांनी, अनेक हायस्कुलांनी, हायर सेकंडरीनी आपल्या टिचराक स्कुलांक येवपाक सांगलें आनी अर्थात तांकां तातूंत रिलॅक्सेशन आशिल्लें, कारण पब्लीक ट्रान्सपोर्ट नाशिल्ल्यान तांणी टायम उसरां येवचें, कारण भुरगेंय ना, त्यामुळे उसरां येवचें अथवा बेगीन वचचें, आनी त्याच बरोबर ऑनलायन टिचींग जें आसा ताजी जबाबदारी शिक्षकांचेर आशिल्ली। ऑनलायन टिचिंगाच्या बाबतींत कितें जालें हें सगळें आमकां खबर आसा। आतां म्हजें वैयक्तीक मत अशें, कांयच न आसचे पेक्षा कितें तरी आशिल्लें बरें। कांय भुरग्यांक अदरवायज कांयच मेळना न्ही, म्हणून ऑनलायनांतल्यान टिचिंगांतलें, कारण ऑनलायन टिचींग हें बरोबर न्हीच, पूण उपाय कांय ना, सरकारा फुडें उपाय कांय ना, शाळांच्या फुडें उपाय कांय ना, आनी भुरग्यांक सामकेंच कांयच न करता दवरपा वाटेचें तांकां कितें तरी दिवचें। आनी हातूंत कनेक्टिविटीचो प्रॉब्लेम, भुरग्यां कडेन मोबायल ना, अथवा मोबायल आशिल्ले जाल्यार ते स्मार्ट मोबायल नाशिल्ले, ह्यो सगळ्यो अडचणी आशिल्ल्यो। टिचरां कडेन, कांय जाणां कडेन स्वता टिचरांक हाजे खातीर पयसो खर्च करचो पडला। एक लक्षांत दवरात, ऑनलायन टिचिंगाक टिचरांक पयसो खर्च करचो पडला, हें तरी पूण शिक्षकांनी सगळें आनंदान केलें। मदींच पयर 23 तारखेक सरकारान एक सर्क्युलर काडलें आनी 24 तारखेच्यान जॉयन जावपाचें अशें म्हणून, म्हणजे 4 तारखेच्यान जॉयन जाल्ले आनी परत 24 तारखेच्यान जॉयन जावपाचें सर्क्युलर। आतां काही संस्थांनी कदाचित टिचरांक आपयल्ले नासत, अशें न आपयल्ल्या शाळां खातीरच 24 तारखेच्यान आपोवपाचें ठरयलें काय कितें हें सरकार जाणा। त्याच बरोबर आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यांनी अशें जाहीर केलें की ऑनलायन टिचींग हें भुरग्यां खातीर कंपल्सरी न्ही। आतां भुरग्यांचें कितें आसा, भुरगो जर ताका सांगलें अभ्यास करूंकूच जाय अशें ना, अशें म्हणलें जाल्यार तो अभ्यासूच करचो ना। हांगच्या बाबतींत तेंच जालें की भुरग्यांक जर सांगलें की ऑनलायन हें लर्निंग जें आसा हें तुमकां कंपल्सरी न्ही अशें म्हणलें जाल्यार भुरगो दुर्लक्ष करतलो, पूण तशें जावपाक जायनाशिल्लें। हे सगळे विरोधाभास, परस्पर विरोधी अशीं हीं विधानां, त्यामुळे शिक्षकाचे प्रयत्न, शाळांचे प्रयत्न, कारण आमच्या शिक्षकांक तशें ऑनलायन टिचींग आसा तें खबर ना, तो जाणा फळ्यार बरोवन शिकोवपाचें, आपल्या मुखार भुरगीं आसूं जाय, पूण ह्या सद्याच्या परिस्थितींत भुरग्यांक ज्ञान मेळचें, सरकार जे प्रयत्न करता त्या प्रयत्नाक आपणें कांय तरी हातभार लावचो आणि भुरग्यांच्या प्रेमान, शिक्षणाच्या प्रेमान तांणी आपापले दृश्टीन खूब प्रयत्न केले। इतलेंच न्ही, काही कडेन शिक्षकांनी पयशे काडून भुरग्यांक मोबायल सुद्दां घेवन दिल्ले काही उदाहरणां आसात।
कारण भुरगो शिकपाक जाय ताका तो हुशार आसा पूण ताजे कडेन परिस्थिती ना मोबायल घेवपाची अशीं खूब उदाहरणां आसा. हातूंतच आनी एक गडबड जाली म्हणजे सप्लिमेंटरी परीक्षा जी आसा 9वीची ती कॅन्सल केली. कॅन्सल करपाची जाल्यार पयलींच कॅन्सल करपाक जाताली. भुरग्यांक सप्लिमेंटरी परीक्षा दवरपाक लायली, टिचरांक पेपर काडपाक लायले, प्रश्नपत्रिका, भुरगे बाबडे शिकतात, टिचरीय तांकां शिकपाक परत ऑनलायन वॉट्सॅप ग्रुपांतल्यान मदत करता जाल्यार तांकां आतां सगळ्यांक प्रमोट करपाची कांयच हरकत ना. प्रमोट करपाच्या संदर्भांत कांयच हरकत ना. अडचण अशी आसा फुडल्या वर्सा 10वे कांय शाळांनी डिविजन वाडपाची शक्यता आसा. ह्या वर्सा एडिशनल डिविजन जातली. तांच्या खातीर सरकार शाळा रिओपन जाले नंतर तांकां एडिशनल टिचर दितलो काय कितें. जेन्ना एखादो निर्णय घेता त्या निर्णयाच्या बाबतींत फाटीं फुडें आनी कितें अडचणी आसा हाचो सगळो विचार घेवन निर्णय जावपाक जाय. असो निर्णय घेतलो आनीक जालें म्हणून जायना. पूण सरकारान ह्या दृश्टीन विचार करूंक जाय. आतां शाळा सुरू जाल्या ह्या संदर्भांत आनी काही गोश्टी आसात. हें कदाचित आमकां खूब जाणांक कळना. प्रत्येक शाळेंत मिड डे मील सप्लाय करपी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. आतां हे सेल्फ हेल्प ग्रूप बाबडे कितें करताले, ती बाबडी सकाळीं 5:00 4:00 उठून रांदून तांकां कितें तरी कुटुंबाक सपोर्ट अशें म्हणून आशिल्लो. थोड्यांक तो पार्ट टायमूय आशिल्लो जायत, म्हणजे आनी कितें वेव्हार करताले जायत. पूण तांकां आतां सद्या कांय ना. तांकां अर्निंग तांगेलें जें कितें मेळटालें 4-2 पयशे कुटुंबा खातीर तें ना जालें. मागीर मिड डे मील सर्व करपाक प्रत्येक शाळेंत तांकां हेल्पर आशिल्लो सर्व करपाक भुरग्यांक आनी आयदनां घासपाक. हांकां म्हयन्यांतल्यान 1000 रुपया मेळटाले. तेय बंद जाले. ताच्या संदर्भांत कांय विचार ना. बाबा तांकां ना, तांकां आपोवपाची ना, तांकां हाडपाची ना, आतां तांकां तें मेळचें ना हाजे बद्दल अजून निर्णय जावंक ना. बालरथ बशीचें तशेंच. बालरथ बशीचो पगार जो आसा तो तांकां जून ते मार्च पर्यंत मेळटा. एप्रील मे म्हयन्यांत ते ड्रायव्हर प्रत्येक बालरथाक एक ड्रायव्हर आनी एक एटेंडंट आसा. ह्या ड्रायव्हराक एटेंडंटाक फक्त 10 म्हयन्याचो पगार. अंदू तांकां मे म्हयन्यांत SSCचे परिक्षे खातीर वापरचे पडले 8-10 दीस. त्या खातीर तांकां कितें तरी बाबा मानधन पर डे डेली बेजीस कितें तरी दिवपाक जाय ताजो विचार जालो ना. आतां जुना पासून ते जॉयन जावपाचे तांचो पगार आसतलो काय ना हाजे बद्दल कांय निर्णय ना. सरकारान हाजे सगळ्यांचो विचार करूंक जाय. आतां एकंदर गोंयचे शिक्षण वेवस्थेंत काही समस्या आसात. ह्यो समस्या कितें ह्या सरकारान निर्माण केल्या अशें न्ही, त्यो परंपरेन चालू आयिल्ल्यो आसा. पूण ते ह्या सरकाराक आतां ताजें भोगचें पडटा अशें म्हणपाक हरकत ना. काही गोश्टी आसता. उदाहरणार्थ आमची SCRT आनी DIT ह्यो 2 संस्था आसा. ह्या SCRT जवळ जवळ 15 सब्जेक्ट एक्सपर्ट आसूंक जाय. 15 पॅडागॉगिकल आनी सब्जेक्ट दोनी, म्हणजे शिक्षणशास्त्रा विशींचें ज्ञान आशिल्लें आनी विशयाचें ज्ञान आशिल्लें, म्हणजे बेजिकली डबल पोस्ट ग्रॅज्युएट ते जशे B.Ed कॉलेजीक आसता तशें ते आसूंक जाय. अशें आमचे कडेन थंय लोक ना, फक्त 2 जाण बाबडे आसात आनी ते काम करतात. त्यामुळे कितल्योश्योच गोश्टी ह्यो वेवस्थीत वचना. DIT तशें. DITत जे टिचर एड्युकेटर जाय थंय तशेंच पोस्ट ग्रॅज्युएट डबल पोस्ट ग्रॅज्युएट इन सब्जेक्ट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट इन एज्युकेशन थंय तशे लोक ना. हाजो परिणाम कितें जाता, ते जे D.Ed शिक्षक तयार जाता ते त्या प्रमाणे गुणवत्ता पूर्ण जावंक शकना आनी ताजो परिणाम मागीर शिकोवपाचेर जाता. तशेंच ते इन सर्वीस ट्रेनिंग म्हणजे शाळांतल्या शिक्षकांक प्रशिक्षण घेतात तें प्रशिक्षणय वेवस्थीत जावंक पावना. त्यामुळे आनी एक म्हत्वाची गोश्ट, ह्यो दोनूय संस्था अश्यो आशिल्ल्यान आमचे कडेन करिकुलम, सिलेबी, टेक्स्ट बूक, क्वेश्चन पेपर, आन्सर बूक तपासप हाजेर रिसर्च कांय ना, हाजेर वर्कशॉप्स जायना. त्यामुळे टिचरांक योग्य तें ज्ञान योग्य तरेन पेपर कसो सेट करचो, करिकुलम कसो आसचो, सिलेबी कसो आसचो, टेक्स्ट बूक कसो आसचो, कदाचित तातूंत चुका आसता. आमी ते चुका आसल्यार तें पुस्तक चालू आसा जर 5-5, 10-10 वर्सां त्यो चुको शिकयतात अशी परिस्थिती आसा. हाजे कारण आमचे कडेन रिसर्च ना आनी म्हणून ताबडतोब गोवा बोर्ड आनी SCRT हांकां दोगांकय सरकारान डायरेक्शन्स दिवचें की तांकां ह्यो रिसर्च करपा खातीर तांणी प्रयत्न करचे, जें जाता त्या प्रमाणान आसा त्या प्रमाणान. आतां ऑनलायन एज्युकेशन आमकां सगळ्यांक खबर आसा भुरगे शिकतात, पूण हें ऑनलायन एज्युकेशन प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांक आसचें काय कितें, प्रायमरीच्या भुरग्यांक आसचें काय कितें.
हो प्रश्न आसा. अशें जाल्यार कितपत अशें दिसभर तांकां आमी ऑनलायन शिकयतले, कारण कर्नाटकांत 5वी पर्यंत बॅन केलां. परिस्थिती अशी आसा की ह्या भुरगे जर चड वेळ मोबायला कडेन उरले जाल्यार तांचे दोळे मायोपिया जो आसा तो जावपाची शक्यता आसा. मायोपिया म्हणजे म्हाका दिसता शॉर्ट सायट, म्हणजे लागींचे पळोवपाचें अशें ताच्या संदर्भांत प्रॉब्लेम. आनी तितलो तूं बेगीन हें सगळें वापरता, चड वेळ वापरता, तातूंतल्यान म्हणजे कोरोना पॅन्डेमिकांतल्यान भायर येवपाक आमकां सगळ्यांक भुरग्यांक दोळ्यांचे आनी तांकां वखलां दिवपाचें परिस्थिती येवपाची शक्यता आसा. ताचे दृश्टीन सरकारान विचार करचो की यस, आनी दिलें जाल्यार तांकां लायफ स्कील दिवपाक येता. लायफ स्कील नॉर्मल एज्युकेशन न्ही, यस पॅरंट्सांक गायडलायन दिवपाक येता की तांचे कडल्यान वाचून घेयात, तांचे कडल्यान डेली, कारण 6 म्हयने नंतर भुरगो इस्कॉलाक येतलो तेन्ना ताका बरोवपाक जमचें ना. तो जर बरोवपाक लागलो जाल्यार त्यामुळे डेली 1-2-3 वळी तांणी बरोवच्यो. ल्हान भुरगे आसा तांणी काही शब्द दिसांतल्यान 1-5 शब्द बरोवचे. म्हणजे जसो जसो वयले क्लासाक आसा 4थी पर्यंत तांणी ताजो विचारय सरकारान जावपाक जाय. आनी एक सरकारान केल्लें आसा म्हणल्यार बरी गेल्ली 2013 पासून एक सगळ्या स्कुलांक रिक्रुटमेंटाक ब्लँकेट एनओसी आशिल्ली भोवतेक स्कुलांक. म्हणजे ज्या स्कुलांची विद्यार्थी संख्या सामकी काठाचेर आशिल्ली तांकां नाशिल्ले, पूण अनेक स्कुलांक जातालें कितें की एखादो टिचर रिटायर जालो जाल्यार रोखडोच एनओसी न घेता रोखडोच ताका रिक्रूट करपाक मेळटालो. आतां एनओसी मेळपाक कदाचित म्हयनोभर लागूंक शकता. मागीर टिचर रिक्रुटमेंट जो प्रोसिजर आसा तो फॉलो करपाक ताका आनी म्हयनो 1.5 म्हयनो. त्यामुळे 2-2, 3-3 म्हयने जर टिचर आतां सद्या स्कुलां ना म्हणून प्रश्न ना, पूण फाल्यां जर स्कुलां सुरू जालीं केन्नाय 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान त्या वेळाचेर कितें करपाचें, टिचर आसचे ना. त्यामुळे सरकारान यस मान्य करता की सरकारान थोडो रिस्ट्रिक्शन खर्चाच्या बाबतींत नियंत्रणा खातीर जर तें केलां जाल्यार फायन, पूण तरी पूण काही लिबर्टी दिवन जी स्कुलां जंय विद्यार्थी संख्या सारकी आसा, जंय डिविजनां पडपाची शक्यता ना, अशा स्कुलांक ही लिबरल एनओसी दिवची, हें अत्यंत गरजेचें आसा. आतां आमचे कडेन एज्युकेशन एक्ट आसा आनी एज्युकेशन रूल. ह्या शिक्षण कायद्यांत सेक्शन 24 आसा 24. हे सेक्शन 24 गोवा स्कूल एज्युकेशन एक्ट कितें सांगता की एक स्कूल एज्युकेशन एडवायजरी बोर्ड, आमचे कडेन एडवायजरी बोर्ड ना. गव्हर्मेंटान हो ताबडतोब एडवायजरी बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करचो. आनी इतलेंच न्ही तर म्हणजे गव्हर्मेंटाक जाय तेन्ना एडवायस घेवपाक मेळटलो, सल्लो घेवपाक मेळटलो. गव्हर्मेंटान मानचो काय ना तें गव्हर्मेंटचो, पूण विचार करपाक हरकत ना, सल्ला मसलत करपाक हरकत काय ना. आनी तातूंतली तशीच एक कोर कमिटी आसची, कारण सबंद बोर्ड जो आसा तो फ्रिक्वेंटली मेळूंक शकना. एक कोर कमिटी जर काडली 5-6 लोकांची जाल्यार तातूंत भितर पयलींचे चेअरमॅन आसतले किंवा रिटायर्ड प्रिंसिपल आसतले हायर सेकंडरीचे किंवा असे जे कॉन्ट्रिब्यूट करूं शकता. अशें प्रशासकीय ज्ञान आशिल्लें न्ही, शैक्षणीक ज्ञान आशिल्लें. प्रशासकीय ज्ञान आशिल्लें खूब आसता, एडमिनिस्ट्रेटीव नॉलेज आशिल्ले खूब जाण आसतात, पूण एकेडेमीक नॉलेज आनी एज्युकेशनल प्लॅनिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्ले खूब जाण कमी आसता. पूण तरी पूण जे आसात तांकां घेवन तातूंतल्यान तें सगळें वेवस्थीत ही कोर कमिटी बाबा आठवड्याच्यान एकदां मेळटली, सरकाराक सल्लो दितली आनी तातूंतल्यान सरकार कितें फुडें वचपाचें कशें वचपाचें हें सगळें ठरयतलें. आतां टेंटेटीव प्लॅन केन्ना, आमच्यो शाळा केन्नाच्यान सुरू जातल्यो ना, मागीर पळोवया 8 दिसांनी पळोवया 15 दिसांनी पळोवया, हें म्हणजे प्रोफेशनलिजम हांगा आसना. प्रोफेशनलिजम यस आमी तयारी करतात की 1 जुलयच्यान जातलें अशें म्हणून, अशें धरया की सगळी परिस्थिती बरी जातली 1 जुलयच्यान शाळा जातली जाल्यार ताका फुडलें शिकोवपाचें कशें, जाल्यार ताचें अभ्यासक्रमाचें ट्रिमींग करचें पडटलें, तो काटछाट करची पडटली अभ्यासक्रम. आतां खंयची काटछाट करपाची हाजो परत विचार जावचो पडटा. तो एकटो मनीस करूं शकता. प्रत्येक विशयाचे प्रत्येक क्लासाच्या प्रत्येक विशयाचे एक्सपर्ट 2-2, 3-3 बसून तांणी विचार करचो पडटलो. इंग्लिशींत आतां खंयच्याय भाशेंत ग्रामराची काटछाट जावंक शकना. गणितांत इक्वेशन्स आनी फॅक्टरायझेशन आनी पर्संटेज आनी हें जें कितें आसा काही म्हत्वाच्यो गजाली त्यो काटछाट जावंक शकना, त्यो उरच्योच पडटा. त्यामुळे कितें कट जावचें पडटा, कितें हांवें फक्त उदाहरण दिलां, अशें सगळे बाकीच्या सब्जेक्टांत ताजो विचार जावपाक जाय. अशें तरेन की जुलयान जाली ना आमच्यो शाळा सुरू, 15 जुलयाक जाली, 1 जुलयच्यान जालें ना 15, मागीर तातूंतल्यान मागीर सोंपें जातलें काम 1 ऑगस्टाच्यान आनी सोंपें जातलें काम. आतां जर आमी कांयच काम केलें ना आनी मागीर जर शाळा ओपन जाले नंतर जर हे एक्सपर्ट बसले जाल्यार इट वील बी टोटल कॅओस. म्हणजे हो गोंधळ जावचो न्ही,
म्हणून हें सगळें गव्हर्मेंटान करपाची गरज आसा. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की मराठी कोंकणी किंवा मातृभाशा माध्यमाच्यान ज्यो शाळा चलता तांकां गेल्ल्या 1-2 वर्सांत 400 रुपये प्रत्येक म्हयन्याक प्रत्येक विद्यार्थ्याच्या मागे स्पेशल ग्रांट म्हणून मेळटा. गेल्ले वर्सभर ही ग्रांट ह्या स्कुलांक मेळूना. आतां मेळूं नाशिल्ल्यार समजूं येतालें की सरकार आर्थीक तणतण आनी कोविडा खातीर तें काम जावलें ना. पूण जुनाच्यान पयशे मेळूना, 10 म्हयन्या खातीर ते जुनाच्यान हे पयशे मेळूंक ना. सरकारान त्या संदर्भात विचार करूंक जाय. आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा की गोवा बोर्डान परिक्षा घेतली. हांवें तांकां सुचना केल्ली की तुमी परिक्षा घेवपाची गरज ना, ताका स्टॅटिस्टिकल मॅथड आसा, तातूंतल्यान बरो कसो रिजल्ट करचो हें करचो सगळें ठरोवपाक येतालें. पूण सोड, दे डिसायडेड टू कंडक्ट एग्जाम, फायन, कांय हरकत ना. पूण खर्च कितलो जालो खबर आसा? 300 to 400% एक्स्ट्रा. वर्षे एग्जामीक समज एक 25-30 लाख जातालो जाल्यार 1 कोटी रुपये खर्च जाल्लो आसा. आतां असो खर्च करून केदेंय व्हडलें फेस्त करपाक येता. हांव फेस्त म्हणना, एग्जाम जायच गरजेची, पूण म्हत्वाचें आसा तें गोवा बोर्ड ही एक स्वायत्त संस्था, तिका सरकार अनुदान दिना. भुरग्यांचे जे पयशे घेता तातूंतल्यानूच सगळो खर्च करपाचो आसता. आनी आज हो इतलो पयसो कदाचित फाटलें थोडें सेवींग आशिल्लें तातूंतल्यान कदाचित हो सगळो पयसो केलो जायत. ह्या संस्थेक सरकारान ताबडतोब एक एक्स्ट्रा जो खर्च जाल्लो आसा अंडर कोविड-19च्या अंडर स्पेशल ग्रांट म्हणून दिवन तांचे ते पयशे भरून वाडचे. नाजाल्यार परिस्थिती अशी जातली 1-2 वर्सांनी जावचें ना, 1-2-3 वर्सां नंतर बोर्डा कडेन पयसो आसतना. म्हाका खबर आसा, हांव बोर्डान जेन्ना जॉयन जाल्लो तेन्ना बोर्डा कडेन पयसोच नाशिल्लो आनी हांवें कितें कशें कशें काटछाट करून कसो पयसो निमाणें वेतना थंय दवरलो तो म्हाका खबर आसा. कशें हें केलें तें हांवें स्वता बोर्डाचो चेअरमॅन, हांव तुमकां केन्ना सांगूना, बोर्डाचो चेअरमॅन हांव बोर्डाची गाडी केन्नाच वापरली ना, केन्नाच वापरून ना हांवें. म्हज्या 4.5 वर्सांत हांव म्हजे स्कुटरीन येतालो, पावसान म्हजी गाडी येतालो, कारण सदां गाडी वापरपाक शक्य नाशिल्ली. म्हणून पावसांत हांव गाडी येता. हांव गाडी वापरना बोर्डाची. बोर्डांत कोणूय तांकां आसता, तांकां एक दोगांक विचारल्यार कळटलें. चडशे एकले रिटायर्ड जाले. टेम्पररी स्टाफ, कितलोसो बोर्डान टेम्पररी स्टाफ आसतालो विनाकारण. जो परमनंट आसा तो काम करना, पूण ताज्या जाग्यार 2 जाण टेम्पररी घेवन परिक्षेच्या काळांत काम करता. हे सगळे कितल्योश्योच गोश्टी हांवें स्ट्रीमलायन केल्यो तेन्ना आनी तातूंतल्यान काही पयसो उरलो. अशेंच फुडल्या खंयच्या बोर्डाच्या चेअरमॅनचेर परिस्थिती येवपाची शक्यता आसा. ती येवची न्ही बोर्डाचेर, म्हणून बोर्डाक सरकारान खास अनुदान दिवपाची गरज आसा. आनी एक म्हत्वाची सूचना हांव करूं शकता जी ऑल इंडिया लेवल इम्प्लिमेंट करूंक जाय, गोंयचे पुरतीच जायना. हांव अशें म्हणटा की हें आतां समज अशें जावचें ना की कोरोना व्हायरस केसी वाडटात, कोण त्यो आडोवंक शकनात आनी त्यो हाजे फुडें वाडतच वतल्यो जो पर्यंत वॅक्सिनेशन येना, जो पर्यंत इंजेक्शन येना. फाल्यां अशें धरया की 15 जुलय किंवा 1 ऑगस्टाक किंवा चवथ जावन सरकारान शाळा सुरू करपाच्यो केल्यो, पॅरंट धाडपाची शक्यता आसा? जर कोरोना व्हायरस केसीस असले पॅरंट म्हणटले ना, कारण एक 35-40-50 वर्सां पयलींची गोश्ट आशिल्ली, वेगळी आशिल्ली. आयची गोश्ट वेगळी आसा. आज घरांत पालकांक एकच भुरगें आसता आनी ताका सगळी काळजी आपल्या भुरग्याच्या हेल्थाची आसा. अशे परिस्थितींत असो एक विचार जो राष्ट्रीय स्तराचेर जाल्यारूच शक्य आसा. 2020-21 हें एकाडेमीक इयर टू बी कन्सिडर्ड एज झिरो एकाडेमीक इयर. आतां तुमी म्हणटले झिरो एकाडेमीक इयर म्हणजे कितें करप? भुरग्यांनी शिक्षणाक जे परिक्षे खातीर जें शिकतात तें सगळें बंद दवरप. टिचर ऑनलायन काही गोश्टी शिकयतले, कितें शिकयतले जाल्यार रिविजन करतले, कारण भुरगें जाल्यार 1 वर्सा नंतर विसरपाची शक्यता आसा. आमकां खबर आसा मार्चांत परिक्षा जाल्या नंतर 2 म्हयन्यांनी भुरग्याक परत सगळें जुनांत शिकोवचें पडटा टिचरांक. हें 1 वर्सा नंतर आनी हाज्याहून भयानक परिस्थिती जावंक शकता. आनी म्हणून हाजेर उपाय असो आसा की एक 10वी, 11वी, 12वी ओके ऑनलायन टिचींग, तांच्यो परीक्षा बी सगळें. 9वे पर्यंत जे भुरगे जे आसा त्या भुरग्यांक झिरो एकाडेमीक इयर. हाजो अर्थ फुडल्या वर्सा भुरगे सगळे पास जावचे ना. सगळे भुरगे फुडल्या वर्सा दुसऱ्या क्लासांतच तांचे ज्या क्लासांत वचपाचे ताका वेतले. म्हणजे अंदू तो 8वेक वचपाचो, फुडल्या वर्सा तो 8वेक वेतलो. सो दिस इज झिरो एकाडेमीक इयर. जशें 2 म्हयन्याचें वॅकेशन आसता तशें 12 म्हयन्याचें वॅकेशन. आनी ह्या 12 म्हयन्याच्या वॅकेशनाक टिचरांनी ऑनलायन ताका जें कितें रिडींग, रायटींग आनी लायफ स्कील शिकोवच्यो. ह्यो लायफ स्कील
पॅरंट्सांकय सांगचें शिकोवपाक. लार्ज स्केल म्हणजे आयुश्यांत जिवनांत कितल्योश्योच गोश्टी शिकपाच्यो आसता ज्यो आमी आमचें सगळें शिक्षण पूर्ण जाले नंतरच शिकता अशें आसा, जे तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक येता. घरा कडेन च्या करपाक शिकोवपाक येता, रांदपाक शिकोवपाक येता, स्टिचींग शिकोवपाक येता, अमकें म्हणून न्ही, वेगवेगळें आसा. रांगोळी घालपाक शिकोवपाक येता, कितें जें कितें अशें शिकोवपाक लायफ स्कील जी आसा ती सगळी. ल्हान सायकल आसता ती सायकल मोड म्हणजे तोड मोड जोड फोड जें आसा तें उक्ती कर ती, स्पॅनर घे, जोड दी परत सायकल, अशे तरेचे वेगवेगळे लायफ स्कील भुरग्यांक दिवपाक येता. आनी पॅरंट्सांकय गायडन्स, पॅरंट्सांनी हाजेरूच चड भर दिवचो अशें सगळें जावंक शकता. पूण ही गोश्ट फक्त गोंया पुरतीच जावंक शकना, एट ऑल इंडिया लेवल. आनी अशें जालें जाल्यार हे भुरगे जेन्ना 10वीक 12वीक पावतले आनी थोड्या तेंपान, तेन्ना त्या वर्सा त्या भुरग्यांक फुडली एडमिशनची जर कितें टायम अपर एज आसा जाल्यार ती तशी वाडोवची पडटली. ऑल इंडिया जर हें केलें जायत जाल्यार व्हडलो प्रश्न जावचो ना. पूण हाजोय विचार सरकारान MHRD कळोवपाक येता आनी हातूंतल्यान सगळें जावपाक जाय. एक म्हणल्यार कितें आसा, आमी जर कितें करपाचें आसा बरें जाल्यार खूब लोक आसा सरकाराक मदत करपाक, हेल्प करपाक, एडवायस दिवपाक. फक्त सरकारान ती घेवपाची गरज आसा. घेवपाची काय ना हेंय सरकाराच्यान मागीर ठरोवपाक येता. हें म्हजें फक्त ब्रिफींग अबावट एज्युकेशन जें कितें चल्लां. अनिर्णीत काही गोष्टी आसात त्या संदर्भात हांवें तुमच्या मुखार मांडिल्ले आसा. तुमकां जर कितें विचारपाचें आसा जाल्यार विचार. Zero academic year money. It is for education for knowledge, not education for exam. यस, करेक्ट. म्हणजे कितें आसा, ग्रामरीचें रिविजन जातलें, भुरगो बरोवपाचें कितें आसा तें बरयतलो. इन्फॉर्मेशन मेळपाचें एग्जामी एग्जामी खातीर न्ही. हय हय. म्हणजे कितें आसा, ना जाल्यार तो परत दुसऱ्या वर्सा जेन्ना त्याच क्लासान, म्हणजे अंदू तो भुरगो 8वी वचपाचो, तो फुडल्या वर्सा जिवनाक 8वी घेतलो अशें धरया जाल्यार हाका सगळें विसरतलो तो. म्हणून ऑनलायन मदीं मदीं ताका ऑल्टरनेट डे किंवा कशें करून ताजो नो प्रमोशन टू हें बी सजेस्ट सूचना आसा. सेम क्लास इनपूट म्हणजे तो विसरतलो तें विसरचो ना म्हणून इनपूट. डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन ही जी व्यक्ती आसा, इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पर्सन बिटवीन गव्हर्नमेंट अँड स्कूल्स. तर तुमकां अशें दिसता की देर शूड बी मोर कॉम्पिटंट डायरेक्टर, वन हू नोज. पळय एखादो मनीस खंय काम करता ताका इनकॉम्पिटंट म्हणप हें बरोबर न्ही. म्हणजे म्हाका तरी बरोबर दिसना. आतां कितें आसा, ऑफकोर्स बींग IAS ऑफिसर आतां आसा ती शी मस्ट बी एडमिनिस्ट्रेटिवली कॉम्पिटंट. पूण एकाडेमीक गोश्टी एकाडेमीक काही गोष्टी ना जाल्यार ताका जर अशी कोर कमिटी काडून जर दिली जाल्यार शी मे सीक एडवायस अशें आसा. म्हणजे अशें न्ही की तिका सामकी काडून उडोवंक जाय किंवा तिका हें करूंक जाय अशें न्ही. अशें कारण ती कदाचित कितें आसा, गोंयची शिक्षण वेवस्था वेगळी आसा, बाकीचे कडली शिक्षण वेवस्था वेगळी आसा. गोंयची शिक्षण वेवस्था आसा ती सगळी सरकार पळयता, बाकी कडेन सगळ्या सरकार पळयता अशें ना. बाकी कडेन महाराष्ट्रांत किंवा ऑल ओव्हर इंडिया सगळ्यो प्राथमीक शाळा ह्यो जिल्हा पंचायतच्यो प्राथमीक शाळा आसता, सरकारच्यो प्राथमीक शाळा ना. हायस्कुलां जी आसा ती म्युनिसिपालिटीची कॉर्पोरेशनची आसता हायस्कुलां अशें आसा. तें गोंयांत पद्दत तशी ना. डायरेक्टर आसता ग्राउंड लेवल खबर आसता. तुमचो कितें टेक आसा एज अ IAS ऑफिसर कॅपेबल फॉर दीस पोस्ट कितें हेका चेंजीस करपाची गरज आसा? केपेबिलिटीचो विशय सरान म्हटलो तसोच की कोण केपेबल, कितलो केपेबल हो तो मनशा प्रमाणे आसता. बट एक डायरेक्टर आनी एज्युकेशन असो फिल्ड आसा जे फिल्डान एज्युकेशन डायरेक्टर हो सरान म्हटलो तसो जेका एकाडेमीक खबर आसा तो आसचो. जो एक टीचर आसा जेणे सकयल्यान वयर पर्यंत शिकयत येयल्यान जेका टिचर्सांचे प्रॉब्लेम्स खबर आसा, स्टुडंट्सांचे प्रॉब्लेम्स खबर आसा, गांवांतल्या स्कुलांतले प्रॉब्लेम्स खबर आसा, अशे वेगळे वेगळे प्रॉब्लेम्स खबर आसून तातूंतल्यान सोल्युशन काडपाची जाची तयारी आसा अशा प्रकारचो डायरेक्टर आसचो अशें आमचें तरी मत आसा. कारण आमी जर पळयलें की जे प्रेझेंट डायरेक्टर जे आसा तांचे केपेबिलिटी बद्दल हांव डावट घेना. बट जेन्ना कोणी तांचे कडेन वता तिजें अशेंच म्हणणें आसा, आय हॅव नो टायम टू डिस्कस. ती थोड्यांक गेल्ल्या लोकांक गेट आउट म्हणून धांवडयता, सेल्फ हेल्प ग्रुप बरें तेंचे कडेन उलोवपाक गेले तांकां गेट आउट म्हणून धांवडयतात. सो अशा प्रकारचो डायरेक्टराचो एटिट्यूड आसचो न्ही बेजिकली. सो असो डायरेक्टर जाय जो डायरेक्टर सगळ्यांक समजून घेतलो. आनी शिक्षण बेजिकली जें आसा तें एडमिनिस्ट्रेशनान चलचें न्ही.
म्हणजे ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह जसो बाकीचे डिपार्टमेंट चलता की कितें तरी काम सांगलें आनी मोकळे जाले ना, तेजेर व्यवस्थीत सरान सांगला पळय तितले विचार जावनूच जावंक जाय. आनी तो एक IAS ऑफिसर करूंक शकना अशें म्हाका दिसता, कारण तो टच जाय पळय, टिचर्सां कडेन टच जाय, स्टुडंटां कडेन टच जाय, तो टच ह्या प्रेझेंट डायरेक्टरा कडेन ना अशें आमचें तरी मत आसा. म्हणून आमी फाटल्या प्रेसान किंवा फाटलो जो व्हिडिओ हांवें काडलेलो तातूंत म्हटलेलो की रिप्लेस द डायरेक्टर. तिजें बरें काम खंय तरी, तिची जी कॅपेबिलिटी आसा, तिची जी क्रेडिबिलिटी आसा, तिची जे एफिशियन्सी आसा ती आनी खंयच्या तरी डिपार्टमेंटान बरी फुलून येवंक शकता. अशा जाग्यार तिका घालचो आनी हांगा एक बरो सिनियर टिचर जेणे सगळें पळयलां, एज्युकेशन फील्ड खूब वर्सां पळयलां, ताका खूब एक्सपिरियन्स आसा, असो एक बरो टिचर डायरेक्टर म्हणून थंय नेमचो अशी आमची फाटल्या प्रेसाक फाटल्या व्हिडिओन हांवें जो हें केल्लो तातूंत आमी मागणी केल्ली बेजिकली. सेकंड जे आशिल्लो की 400 रुपयाचो विशय आयलो मांद्रेगांव, तर तेजें कितें म्हणणें आतां परत आतां आमी अदोड मेन्शन केलाच की प्राथमीक स्तराचेर प्रत्येक भुरग्याक 400 रुपया जे मातृभाशेचें शिक्षण दिता, मराठी किंवा कोंकणी, हाका 400 रुपया हे गेल्या सरकारान म्हणजे जेन्ना पार्सेकर सरकार आशिल्लें ताणें ते फायनल केल्लें की 400 रुपीज पर स्टुडंट मेळटले म्हणून. पण अशें लक्षांत येता की मार्च पर्यंत 2019 मार्च पर्यंतच तांकां ते पयशे मेळिल्ले आसा. जून 2019 ते आतां पर्यंत अजून ते 400 रुपया खंयच्याच स्कुलाक मेळिल्ले ना. म्हणजे सरकार शिक्षणा बाबतीन इतले सामके सैल आसूंक शकता काय म्हणून. म्हणजे काही गजाली करता आसतना TCPच्या बाबतींत तांच्यांनी फटाफट डिसिजनां घेतली, मायनिंगेच्या बाबतींत तांच्यांनी फटाफट डिसिजनां घेवन तांच्यांनी 2 म्हयन्याचे एक्सटेन्शनाक घाले, कोलाच्या बाबतींत आसतले, अशे वेगवेगळ्या हातून तांच्यांनी सरकार प्रयत्न करता आणि सरकार ताजेर डिसिजनां फास्ट घेता. पण एज्युकेशनाच्या बाबतींत आमचें अशें म्हणणें आसा की सरकार हे असंवेदनशील आसा. सरकार शिक्षणाच्या बाबतींत जसो हातून हिरेरीन म्हणटा तसो जो डिसिजन घेवंक जाय एका तत्परतेन, म्हणजे येस हे जावपाक जाय, कारण भुरग्याच्या फुडल्या भवितव्याचो विशय आसा. सो हे सरकार अजून पर्यंत लक्षांत घेना शिक्षणाच्या बाबतींत. आनी अजून पर्यंत टील डेट जेन्ना आमी जेन्ना कितें आवाज करपाक सुरवात केली पळय शिक्षणाच्या बाबतींत, तेन्ना खंय तरी सरकारान हो इशू म्हणजे ऑनलायन शिक्षणाच्या बाबतींत आसतले, स्कूल सुरू जावपाच्या बाबतींत आसतले, तेन्ना सरकारान तोंड उगडलां. तोपर्यंत सरकार ओगी आशिल्लें. CM म्हणटा ऑनलायन इज नॉट कंपल्सरी, खंयतरी अशें दिसता की घुसपता आमी खंयतरी आसा की ना. दॅट इज नॉट ना, ऑनलायन नॉट कंपल्सरी हे कन्फ्युजन बेजिकली मुख्यमंत्र्यान करून उडयलें. कारण सांगता, कारण ऑनलायन टिचींग सगळ्यांनी स्टार्ट केलें, म्हणजे सगळ्या स्कुल्सांनी स्टार्ट केले, ते प्रायव्हेट असो किंवा एडेड असो, प्रत्येकान स्टार्ट केले. 4 जुनांतल्यानूच स्टार्ट केलें बेसिकली. टिचर्सान आपले इनपुट्स दिवन स्टार्ट केले. म्हणजे सरान जशें म्हटलें स्वताचो खर्चान काही गजाली स्टार्ट केल्यो. डेटा खर्च आसतलो, नवीन मोबायलाक खर्च आसतलो, घरान बोर्ड हाडून लावपाचो तो खर्च आसतलो, खुबशे अशे वेगळे वेगळे तांच्यांनी ट्राय केले. कारण कित्याक केले तर भुरग्यांक शिकपाक जाय म्हणून. टिचर्स आर मोर संवेदनशील दॅन सरकार ह्या बाबतींत. सो हें सगळें केलें आनी भुरगे बीन व्यवस्थीत शिकपाक लागिल्ले. टेस्ट स्टार्ट जाल्यो, चॅप्टर्स टेस्ट स्टार्ट जाल्यो. आनी जेन्ना हे काल पयर मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलें की हें कंपल्सरी ना आनी स्कुलां स्टार्ट जाता परत पोर्शन शिकोवचो पडटलो म्हणून, दुसऱ्याच दिसा एक पेरंट म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हटलें की आतां फाल्यांच्यान शिकपाची गरज ना, कारण स्कूल स्टार्ट जाता परत शिकयतले न्ही. सो जे सिरियसली घेवपाक लागिल्ले भुरगे ते आतां लायटली घेतले आनी भुरग्यांनी शिक्षण सिरियसली घेवपाचें सोडलें. सो हे कोफुजांव करपाक कारण जो आसा ते कोफुजांव हो मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा. सो मुख्यमंत्र्यान बेजिकली हो सर्क्युलर जो आसा 23 तारखेचो तो फाटी घेवपाचो आमचो डिमांड आसा. तो इमिजिएटली ताणें फाटी घेवचो आनी हे सगळे कन्फ्युजन जे आसा पळय ते क्लियर करचे अशें आमचो डिमांड आसा. खंयतरी पळयत जाल्यार स्कुलांत सुद्दां इंटरनेटाचो व्हडलो मेजर प्रॉब्लम आसा. सो हेचेर तुमी कितें नाही, कशें आसा बेजीक कितें जाय सरकाराक ते अजून सरकाराक समजुना अशें दिसता. आमी आमच्या प्रेस नोटान आतां सरान सांगता आसतना सुद्दां मेन्शन केला की एक कमिटी एज्युकेशनाची कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करूंक जाय आशिल्ली इमिजिएटली. जेन्ना हे पॅन्डेमीक सुरू जालें पळय त्याच वेळार खरें म्हणल्यार एज्युकेशनाची फुडें कितें जातलें, कित्याक तेन्ना 10वेची परीक्षा तोंडार आशिल्ली, ती जावनाशिल्ली, ती फुडें धुकरली. 12वीचे थोडे पेपर्स उरिल्ले ते फुडें धुकरले. त्याच वेळार खरी म्हणल्यार एक एक्सपर्ट कमिटी तांच्यांनी कॉन्स्टिट्यूट करूंक जाय आशिल्ली. तातूंत भितर एज्युकेशनिस्ट जे आतां पर्यंत जे आसात,
ज्यांच्यांनी एज्युकेशन फिल्डान गांवापर्यंत आपले कर्तव्य दाखयल्ले आसात, आमच्या बरोबर नाटकर्णी सर आसात, तांच्यांनी आतापर्यंत कितलेशेच काम केलां एज्युकेशन फिल्डान आणि गांवापर्यंत काम केलां. त्याच बरोबर प्रिन्सिपल असोसिएशन आसा, त्याच बरोबर टिचर्स असोसिएशन आसा, त्याच बरोबर मॅनेजमेंट स्कूल असोसिएशन आसा. सो अशा एक्सपर्टांक घेवन बसून खरें म्हणल्यार हाचेर डिसिजन जावपाक जाय आशिल्लें की फुडें शिक्षण कशें आसचें. हे बेसीक गजाल आशिल्ली. तें जर केल्लें जाल्यार हे जो कन्फ्युजनचो घोळ चल्ला पळय तो जावचो नाशिल्लो. एक लक्षांत घेवपाक जाय, पॉलिटिशियन आसता पळय तो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह वर्क करपाक शकता, पण एज फार एज एज्युकेशन इज कन्सर्न यू हॅव टू हॅव अ एज्युकेशनिस्ट ओवर देर. तोच खरो म्हणल्यार डिसिजन घेवपाक शकता, कारण एज्युकेशना बाबतींत ताकाच खबर आसता. आणि ताणें जर व्यवस्थीत कॉन्स्टिट्यूट केल्ली मुख्यमंत्र्यान जाल्यार हो आतां जो घोळ जाला पळय तो घोळ जावचो नाशिल्लो. सो बेजीक ते ताणें करपाक जाय आशिल्लें, वीच हॅज डिलेड. ताणें वेळ काडला कारण ताका बाकीच्यो गजाली आशिल्ल्यो, ताका कोल ट्रान्सपोर्टेशन आशिल्लें, ताका मायनिंगेच्या बाबतींत करपाचें आशिल्लें. हें तातूंत ताका वेळ मेळ्ळो ना, कारण एज्युकेशन ताका तितलें म्हत्वाचें दिसलें ना. जर तुजे कडेन एज्युकेशन मिनिस्ट्री आसा आनी ती तूं जर वेवस्थीत चलोवंक शकना, दुसऱ्याक कोणाक तरी दिवची आशिल्ली जो ताजेर वेवस्थीत विचार करतलो आशिल्लो अशें म्हाका दिसता. सो बेजीक गजाल जर थंयच्यान जाली, कॉन्स्टिट्यूट जर केली ताणें कमिटी, जाल्यार हे सगळे इश्यूज बंद जावपाचे. एक क्वेश्चन आसलो, म्हणजे आता हे सगळे भुरग्यांचेर शिक्षणाच्या वेवस्थेचेर जाले, बट सध्या हालीं फाटल्यान न्यूज आसली की ऑनलायन क्लासीसाचेर म्हणजे जे टिचर्स आहा तेंचे सुद्दां सोशल मिडियाचेर बदनामी जाता. हय, तेंच्या सेक्युरिटी बरोबर. ऑनलायन क्लासीस पणजेच्या एका स्कुलांत त्या टिचरांची विद्रूप तोंडां बिणां अशें हें करून तांणी हें केल्लें आसा. हय, न्ही ही विकृती वेगवेगळे कडेन ते प्रत्येक भुरग्यांचेर आनी प्रत्येक मनशाचेर आनी सगळ्यांचेर अवलंबून आसता. पूण यस, ताज्या हो एक वायट परिणाम ताजो जालो. Okay, so coming back straight to you, you spoke about the workshop, correct? So education reform जावपाची गरज आसा because as you said the textbook should be like is something you mean to say it is all outdated? Not outdated. Normally, whenever any textbook is introduced, there is always research should go on because there could be defect You in. said there is no workshop has been conducted by the department. Workshop not conducted for, I have clear, हातूंत मेळटलें तुमकां. I have said the workshops are not conducted in paper setting and assessment. How to assess, how to set question paper. It is not that आमकां कितें दिसता क्वेश्चन म्हणल्यार टेक्स्ट बूक घेतलें आनी क्वेश्चन काडलें. क्वेश्चन पेपराक टॅक्निक्स आसता, टॅक्निक्स इन क्वेश्चन पेपर सेटींग. सो ह्यो टॅक्निक्स ज्यो आसा त्यो तांकां बीएडाक शिकयल्ले आसता एकदां बीएडाक, पूण बीएड जाले नंतर 5-10 वर्सांनी तो टिचर ते कदाचित विसरपाची शक्यता आसता. हां, म्हणून विशेषतः बोर्डाचे पेपर सेटींग जे जाता तेन्ना तर तांकां वर्कशॉप घेवंकूच जाय. You demand for that? Yes, Of course such we demand for workshops. this. Yes, such workshops are essential. Research is essential. Research in curriculum, research in एक बोर्डाचे 4-5 क्वेश्चन पेपर घेवन बाबा यस हे सगळे पेपरांचे जावंक शकना, पूण यस महत्वाचो इंग्लीश पेपर घेतले. हो पेपर कसो सेट केला? इज इट एज पर दी गायडलायन? इज इट एज पर टेक्निक्स ऑर नॉट? सो एनालायसीस ऑफ क्वेश्चन पेपर म्हणटात ताका. सो दीस इज एसेन्शियल. Analysis of this is a part of research. As you are talking about the plus minus and that percentage wise, so my question is the textbook should be research something new, latest should be. No, not that, but it should be ongoing process. Ongoing. सदांच. कारण टेक्स्ट बुक एकदां जशें टेक्स्ट बुक काडलें हें 5-10 वर्सांनी टेक्स्ट बुक बदलता. ताका सिस्टम आसा. ह्या 5-10 वर्सांच्या काळात एखादें पुस्तक आमी आज But you said की study is going on from last 5 years. You said it 5 वर्सांसून आमी एक टायम मागीर कळटा की अरे हिंगा चूक जाली. हां, दॅट शुड नॉट बी देर फॉर दॅट शुड बी रिसर्च. हें केन्ना कळटलें? पुस्तकाचेर रिसर्च आसल्यारूच कळटलें, सिलेबसाचेर रिसर्च आसल्यार कळटलें, क्वेश्चन पेपराचेर रिसर्च आसल्यारूच भितर टॅक्निकल एरर आसल्यार कळटली. सो देर शुड बी रिसर्च. हें रिसर्च आमचे कडेन ना. ओके, माय सेकंड क्वेश्चन तुम्ही म्हणले ग्रांट कोंकणी आणि मराठी एक वर्साले दिवंक ना म्हणून. हय, व्हॉट अबाउट इंग्लिश मिडियम स्कूल्स? इंग्लीश मिडियमाक ग्रांट इंग्लीश मिडियमच्यो पळय 2 पार्ट आसात. एडेड इंग्लीश मिडियम जे आसा तांकां सॅलरी ग्रांट मेळटा, तांकां आनी कसली ग्रांट मेळना. पूण मराठी आनी कोंकणीची जी पळय स्कुलां आसा तांच्या खातीर गव्हर्मेंटान एक 2 वर्सां पयलीं स्पेशल स्कीम केली, मे बी टू एनकरेज मॅनेजमेंट टू गो वीथ मदर टंग.
एज्युकेशन की ताका म्हयन्याक जर ही अशी भुरगीं ज्या स्कुलांत आसतलीं त्या प्रायमरी स्कुलाक दर म्हयन्याक प्रत्येक भुरग्या फाटल्यान 400 रुपये फॉर 10 months म्हणजे वर्साक 4,000 रुपये ही स्पेशल ग्रँट ती भुरग्यां खातीरच वापरपाची ताचे तांणी गायडलायन्स दिल्यात द गायडलायन्स आर फायन It should be released immediately. Yeah, it is not released almost these pending last for 10 1 year. months, not released. What That is is, the next course of action of yours what is it? if the grant is not released? No, I am not taking any action. Just see, it is up to this because I am not in that formally or informally part of Progressive Forum. Only they requested me on education, you come and will you brief? I said absolutely no problem. So you mean to say the board will face the financial problem in coming of the days? Possibility is there. Possibility, I do not know how is the financial position, but spending 300 to 400% extra on examination, there is a possibility that there may be financial crunch. Financial crunch may not be immediately. It could be after 1 year, after 2 years. It depends. Okay, my last question. As a concluding a submission, do you all think that the education minister somewhere is lacking or failing or something like that? Education minister. No, I do not want to comment on this. These people can. We have already said. आम्ही अशें म्हटलां की जर शक्य ना तुका चलोवपाक एज्युकेशन डिपार्टमेंट आता आमी मुख्यमंत्री पद सोडूनच दिवया आमी खूब डिमांड करून जाले की ताणें ती खुर्ची सोडची म्हणून पण आता एक सामको इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा जेका खंयचेच पॉलिटिकल पार्टी इम्पॉर्टन्स दिना हो एज्युकेशन डिपार्टमेंट एज्युकेशन मिनिस्ट्री जी कोण मागून घेना ती मिनिस्ट्री सुद्दां जर तुज्यान चलोवंक जायना जाल्यार ती सोडची आनी कोण तरी कॉम्पिटंट तुजे कडेन आसा ताका दिवची आता कोण कॉम्पिटंट तुमच्या मदीं आसा तो तुमी फायंड आउट करचो म्हणजे मुख्यमंत्र्यान फायंड आउट करचो की बाबा त्याच्या मंत्रिमंडळान कोण कॉम्पिटंट आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंट हे करपी असे खूपशे लोक आसतलेच हे कॉम्पिटंट तांकां दिवचे तुका कितें दिसता कोण कॉम्पिटंट ना तेच म्हटलें म्हाज्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या सरकारान कोणूच कॉम्पिटंट ना सो विचार करचो तरी तितूंतल्या हितून वासरात लंगडी काय शाणी म्हणटात पळय तसे विचार करून मुख्यमंत्र्यान विचार करूंक जाता शेवटकडे बाबा परत येतात संविधान तुमचा एक प्रश्न विचारला टिचरीचे हे केला म्हणून टिचरी सो तुम्ही कितें कशें रिएक्ट करता ना हाजेर पळय हो विशय जो आसा पळय हो सामको सेन्सिटीव विशय आसा एक केस अशी जाली की एका भुरग्यान टिचराचो बदनामी केली म्हणून कंप्लीट एज्युकेशन ऑनलायन एज्युकेशन बंद करप इज नॉट फिजिबल भुरग्यांक हेच्या फुडें भंय पडूंक जाय आज कसो आसा आज कसलोच भंय ना केन्ना केन्ना भंय गरजेचो आसता सो भुरग्यांक भंय पडूंक जाय की ऑनलायन टिचींग इज ओन्ली फॉर ऑनलायन टिचींग तुमकां मजा मारपाक लागून ना तें टिचींग आज जे पॅन्डेमीक सिच्युएशन आसा त्या पॅन्डेमीक सिच्युएशनांतल्यान देर इज नो अदर सोल्युशन म्हणून ऑनलायन टिचींग आयुष्यभर ऑनलायन टिचींग जावपा ना सो ताका लागून पेरंट्सांनी बेजिकली विजिलंट रावचे पडटले भुरगे मोबायल घेवन कितें करतात लॅपटॉपाचेर कितें करतात कारण इंटरनेट एक्सेस आनी हे ते सगळें जाता जाल्ले आसा आनी हो कशें आसा प्रत्येक गजालीन प्लस आसता प्रत्येक गजालीन मायनस आसता त्या मायनसाचेर मॅक्झिमम आतां घरान पेरंट्स कॅन कंट्रोल इट सो पेरंट्सां कडेन हांव विनंती करता की सामकें सोडून दिवचें न्ही भुरग्यांक मोबायलांनी तेंच्यांनी कंट्रोल दवरचो अशें म्हाजें तें मत आसा पण एका इन्सिडंट्साक लागून हें सगळें शिक्षण बंद उडोवचें न्ही अशें म्हाजें मत आसा आणि हांव सुरवातीक सांगता तशें कांयच ना अशे पेक्षा कितें तरी मेळटा न्ही भुरग्यांक सो भुरगे दे वूड लिसन एंड दे वूड रीड एंड दे वूड डू समथींग एंड बेजिकली वी हॅव टू एनकरेज द स्टुडंट फॉर सेल्फ लर्निंग ह्या हातूंत तशें जावपाचें स्वयं अध्ययन स्वयं अभ्यास करप कसो हाज्यो गायडलायन्स ज्यो आसा त्यो दिल्यो जायत भुरगो स्वताय शिकूंक शकता कांय गोश्टी बेजिकली पळय करिकुलम सिलेबी आसा तातूंत 3 पार्ट आसता एक आसा सोप्पो पार्ट एक आसा कठीण पार्ट आसा तो वेवस्थीत शिकचो पडटा थोड्या भुरग्यांक शिकूनय समजता थोड्या भुरग्यांक शिकून समजयना तो म्हणून मागीर ट्युशना बिशना वचचें पडटा तो कठीण पार्ट इजी पार्ट भुरगे स्वता शिकता अशें आसतात खूब कडेन खुबशे भुरगे पळय आसतात स्वता शिकतात ते आपुणूच कळटा तांकां आनी तिसरो पार्ट आसा तो कोर कंपोनंट म्हणजे जो एसेन्शियल आसता फुडें शिकता 5वेक पूण ताजी गरज आसता 12वेक सुद्दां गरज आसता अशें फुडें MBAच्या एंट्रन्स एग्जामीक आसता IASच्या एंट्रन्स एग्जामीक ताजी गरज आसता अश्यो साद्यो गोश्टी आसा ज्यो 3रे 4थे शिकता 5वे 6वेक शिकता पूण त्यो गरज आसता आयुश्यभर त्यो गरजेच्यो आसता एक फक्त हांव एड करता there is always a problem of the connectivity. Yeah. So as said by there is a lack of the towers in Goa. So do you support the installation of the tower or how you see for that? दोन गोश्टी आसा हातूंतल्यो एक म्हणल्यार कितें आसा कनेक्टिविटी जशी गोंयच्या सगळ्या 190 पंचायतीक कनेक्टिविटी गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा
तशीच कनेक्टिविटी प्रत्येक स्कुलांत सुद्दां जर दिल्ली जाल्यार आनी बरें जातलें आशिल्लें. काही प्रमाणात एक पार्ट टिचराचो जो पार्ट आसा तो, कारण काही कडेन टिचरांक तुमी घरांत सुद्दां पळयलां आसतलें, हांगा कनेक्शन मेळटा पूण थंय गेल्यार कनेक्शन मेळना. इवन म्हाका सुद्दां काही वेळा तशें जाता, हांगा मेळटा कनेक्शन पूण हांव दुसरे रुमान गेले जाल्यार म्हाका कनेक्शन मेळना. अशे परिस्थितींत यस, हें इंटरनेट कनेक्टिविटी कशी People do talk about the radiations and all. हाँ, हाँ. And the side effect, as one effect you said, कि online studying जाल्या हाँ, भुरग्यांक body पिड्यार जावं शकता. COVID-19. So नाही, my question is simple, कि online study, how you see? न्ही, ऑनलायन सांगलां हांवें सुरवातीक. एट प्रेझेंट देर इज नो अल्टरनेटीव. वी हॅव टू हॅव ऑनलायन, बट वीच क्लासीस दॅट गव्हर्मेंट हॅज टू डिसायड. Future, I'm talking about the future of it. No, future in that way for all the students, online classes is not viable solution. It is not viable solution. It is just an alternative for time being. टेम्पररी अरेंजमेंट. Temporary arrangement, short-term arrangement. Then it is a question of the debate. Yes. OTC. Yeah. Now, online education after you acquire say 12th and then you would like to have online diploma, fine, because you are grown up, you know what to be done. You may enroll for online degree after 12th. That is fine, because up to 12th and that up to 4th or so, these are sensitive years for the child. एक फक्त हांव ऍड करता टिचर्सां मध्ये ऑनलायन टिचिंगा बद्दल. पेरंट्सांनी आनी गव्हर्मेंटान एक गजाल समजूंक जाय की जे टिचर्स जे आसा ते टिचर्सांचो एफर्ट म्हणजे क्लासीन वचून शिकोवप आनी ऑनलायन टिचिंग घेवप हितून खूब फरक आसा. कारण क्लासीन शिकोवप तरी सोंपें पूण ऑनलायन टिचिंग इज नॉट इजी. कारण तांकां व्हिडियोज काडचे पडटा, तांकां ऑनलायन वचचें पडटा, भुरग्यांची कनेक्टिविटी नासता, तांकां उलयतना मदीं डिस्टर्बन्स जाता, अशे खुबशे डिफिकल्टीज जे आसा पळय. आनी दुसरो टायम, जितलो स्कुलान टायम दिता पळय तेच्या पेक्षा चड टायम तांकां ऑनलायन टिचिंगान दिवचो पडटा. सो काही लोकांक जे अशें दिसता पळय घरा बसून टिचरी कितें करता, गव्हर्मेंट सर्वंट सगळे कामार वचपाक लागले, टिचरींक वचपा प्रॉब्लेम कितें आसा, इतलो सगळो पगार, हे फेसबूक कमेंट्साचेर हांव तुमकां सांगता, इतलो सगळो पगार, इतलो एक मिनिट, एक्झॅक्टली, इतलो सगळो पगार जो आसा पळय, इतलो सगळो पगार घेता तुमी आनी घरान बसून कितें करतले. सो असो विचार लोकांनी आज करचो न्ही. टिचर्स आर डुईंग देअर बेस्ट. ते आपल्या परीन सगळे प्रयत्न करता. ह्या सिच्युएशनान जे करूंक जाय पळय ते टिचर्स करता. आता फक्त जर कोणें कितें व्यवस्थित विचार करून करपाक जाय ते सरकारान अजून पर्यंत ह्या विशयाचेर कांय विचार केल्लो ना अशें आमकां दिसता. सो सरकारान इमिजिएटली परत एकदां सांगता हे सर्क्युलर फाटीं घेवचें, एक विचारपूर्वक गायडलायन सरकारान घेवन येवचे. हे सर्क्युलर जे आसा इट इज इक्वल टू प्रेस नोट अशें म्हाका दिसता. कारण मुख्यमंत्र्यान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, प्रेस कॉन्फरन्सान जे प्रश्न विचारले तेजी उतरां जी दिल्ली पळय तीच दुसऱ्या दिसा प्रेस सर्क्युलरांतल्यान येयला अशें आमकां दिसलें. कारण आमी प्रेस कॉन्फरन्सूय पयली आनी सर्क्युलरूय पयले. देर वॉज नो डिफरन्स इन दॅट. As we are attending this press conference, it looks more like a debate. So my question is, will you meet to the CM on this regard, and you will address to the education minister? येस, आता हाजेर एक तुमकां सांगता, आमी मुख्यमंत्र्या कडेन अपॉइंटमेंट जाली फाटले 15 दीस जाले मागतात ऑन 2 इश्यूज. एक म्हटल्यार मोले वायल्ड लायफ सेंच्युरीचो जो इश्यू आसा ताका लागून आनी दुसरो एज्युकेशन इश्यूक लागून. आज पर्यंत आमकां मुख्यमंत्र्यान अपॉइंटमेंट दिल्ली. हांव फॉलोअप करीत आसा तर ताका वेळ ना. म्हाका रिप्लाय येता की ना सांगता, ताणें सांगता म्हणला. म्हणजे अशा जेन्ना इश्यूज आमी एड्रेस करपाक सोदतात ताका नांवां सुद्दां दिल्या. म्हणजे हांवें फोन करून नांवां दिल्या की कोण कोण मेळूंक सोदतात. तातूंत भितर एज्युकेशनिस्टूय आसा, तातूंत भितर एनवायरमेंटलिचो हे आसा, एक्सपर्ट्स आसात. अशें आमी ताका नांवां दिल्यात. तरी आसतना तो 15 दीस जाले, तो खूब जाणांक मेळटा. सगळ्यो गजाली उक्तावणूय करता तो ह्या पॅन्डेमिकान, एज इफ इज नॉट दॅट हे. पूण एज्युकेशनाच्या बाबतीन आनी एनवायरमेंटाच्या बाबतीन हे सरकार म्हणटा ते इनसेन्सिटीव आसा अशें म्हाका दिसता. You are seek for the appointment, and the appointment is Appointment is also not given for past 15 days. We are asking for appointment, and the office is saying we will let you know. थँक्यू.